हांगसर भावनेचो भाग आसा तो म्हटल्यार कितें हांव सावर्डे मतदारसंघ कुडचडे मतदारसंघ जो आसा पळय तो परतो समजना हांगा आमचो राजो पंच आसा पयर हांव जन्म तेंगे गांवांत जाल्लो वाड्यार जाल्लो पूण म्हजे जन्म तारखेचेर तशें आसत नासत म्हाका खबर ना कळ्ळें की ना कारण ती कितले वर्सां भावना एकोणशे भावना पूण हांव नातू वडराचो आनी ते वडरा श्रवण तुगेले नंतर मागीर श्रवण बरोबरच श्रवण मागीर मावशी दुसरी मावशी मार्तीगडा तिसरी मावशी कामराळ आनी हांव जवळ जवळ 2-3 वर्सां हांगा रावन शिकला भुरगेपणाक तर जेन्ना 9, 10, 11, 12 वर्सां आशिल्लीं पयलीं तेन्ना बरें दिवन हांगसर काश्टी मारून पोंयाक सकयल देवन नुस्तें धरलें पयलीं ऑफकोर्स तितलो एक्सपर्ट नाशिल्लो पूण म्हजो मावसो जो आसा पळय तेजे बरोबर येवन व्हडरा हें काम करपाचें दुसरें लक्षांत घेयात ही भुरगेपणाक यादी आसा पळय तातूंतल्यान एक भावना जी आसा पळय ती तयार जाल्ली आसा मामाली घरा मामालो वाडो मामालो गांव आनी त्या मुळे फूल मतदारसंघ जो आसा पळय न्ही कुडचडे मतदारसंघ जो आसा पळय ह्या मतदारसंघात सुभाष शिरोडकाराक एक वेगळी भावना आसा आनी त्यामुळे ह्या वाठाराक कितेंय काम करपा आसलें जर जायत जाल्यार ते बाकीच्या वाठारा पेक्षा एक 5%, 10% मायज बी आसतलें सपोर्ट आसतलें ही म्हजी मनाची भावना म्हाका सांगता सर शेळड्या असोड्या म्हाका एक्झॅक्ट खबर ना पूण इवन सकाळचो मळणी सुद्दां येयलो म्हजी भुरगेपणां कारण मावशेलें एक शेत आशिल्लें थंय आनीक सकाळ फुडें मळणी वचपाक जाय हांव मळणी सुद्दां येवन गेला अशें बैलां फाटल्यान रावंड मारपाचो मळणी घालपाची ह्यो गोश्टी आसा पळय न्ही ह्यो गोश्टी लक्षांत उरतात आनी तातूंतल्यान भावना तयार जातात